गोंय राज्य हे सध्या वेगवेगळ्या गुन्यांवा खातीर गाजता. ताका लागून गोंय हे गुन्यांव करपाचे केंद्र जाला असो आरोप आमदार विजय सरदेसाय हांणी केला. गोंयचो कायदो आनी सुवेवस्था पेड्ड्यार जाल्या, तशेंच गोंयांत येवन गुन्हो करप सहज सोंपें जालां अशें गुन्यांवकारांक दिसता अशें विजयान म्हणलां. गृहमंत्री तथा मुख्यमंत्र्याक गोंयचो कायदो आनी सुवेवस्थे विशीं कांयच पडिल्ले ना असो आरोप विजयान केला. एक शूटआउट म्हळ्यार कितें, 15 लाख लोकां भितर एक शूटआउट व्हडलें जाला. शिव शक्य आरे तूं पळय, पयर जो एक INLD इंडियन नॅशनल लोकदलाचो लिडर ताका हरियाणाक शूट केलो. शुटान खंय मेळ्ळें? गोंयांत मेळ्ळें. कोणाक मेळ्ळें? गोंयच्या पुलिसेक मेळूंक ना. ते पुलिसांनी आयले आनी गोंयच्यान तांकां व्हेले. सो गोवा इज नाव अ सॉफ्ट स्टेट. इट इज नाव सर्टिफायड सॉफ्ट स्टेट. सॉफ्ट स्टेट म्हळ्यार कितें, हांगा कितेंय कोता येता, खंयी खून कर हांगा येतात. आनी अशे खुनी जर खूब भरले आनी ते जर एक बरे पोजिशनांनी बसपाक लागले जाल्यार तांकां कितें दिसता की गोंयानूय शूट आवट करया. सो नाव इट वील क्वायट बी कॉमन प्रॅक्टीस. हेचे भशेन चलना. महाराष्ट्रान सायडीन MLA शूट करता पुलीस स्टेशनान भितर. ते तितले फुडें आमी पावूंक ना, बट वी आर ऑन द वे. सो तसो आमचो विकास विकसीत भारत आमी लायलेलो आहा. भारतान आमी सारके पाविल्ले आहा आनी सारके आमचे तिथे रुळार आहा. आनी आनी कितें सांगतलो आं, हे अशें शूट आवट जावप, होम मिनिस्टराचें रेजिग्नेशन आज शिवरात्रीक मागप, हे म्हाका सारकें दिसता. कळ्ळें जाला? आतां ते होम मिनिस्टरान इंट्रस्ट घेवचो. तो ओवरलोडेड आहा. तो नॅशनल BJP खातीर कॅम्पेन करता. कितलो टायम मेळटा हे सगळे बारीक बारीक शूट आवटां खातीर बी ते आय थिंक हे रिडेडिकेट हाय टायम गोंय आतां भायर वता.